आमकां खूब खोशी जाली की आमचो दुयेंत पडलेलो मुखेलमंत्री हो कालकुलार पावलो. खूब खोशी, पण दुख्ख इतलेंच दिसलें की पुलार जेन्ना गेलो तेन्ना तुमकां सगळ्यांक वांगडा येले ना. तुमकां जर आपयल्ले, आमच्या सगळ्या मिडिया भावा भयणीक जर आपय आमंत्रण दिल्ले जाल्यार आमकां खोशी दिसपाची. कित्याक लोकांक सारकें पडपाचें की आमचो मुखेलमंत्री पुलाची देखरेख करपाक, खंयचेय डिसिजन घेवपाक वो समर्थ आसा. आमकां दिसता की काल तेंच्यांनी पुलार जो मुखेलमंत्र्याक उबो केलो, बावलो कसो, कितें तेंचे एक नाटक आसले. ह्या नाटकांत ज्या प्रमाणे आमी वेगवेगळे पात्रांक स्टेजीर हाडटा, तशेंच एक प्रकार हो काल जालो. जर मुखेलमंत्री इतलो सशक्त आसा, असो पुलार वचोंक शकता, जाल्यार गोंयांत असले कितलेशेच प्रकार आसा, कितलेशेच प्रस्न आसा, ज्या जाग्यार मुखेलमंत्र्यान वचपाची गरज आसली त्या जाग्यार मुखेलमंत्री केन्नाच पावलो ना. आदले दिसा एका पाटयेचे उक्तावण केले, बुन्यादीचो फातर जो दुसऱ्या जाग्यार घालपाचो आसलो तो आपणाच्याच घरा दवरून, कदेलांचेर दवरून तेचे उक्तावण केले. त्याय वेळार आमी पयले, तुमी जर बारीकसाणेन पयले, त्याय वेळार मुखेलमंत्र्याक फाटल्यान धरपाक कोण तरी आसलो. कालूय आमी पयले मुखेलमंत्र्याक धरपाक फाटल्यान कोण तरी धरलेलो. एक हात मुखेलमंत्र्याचो पुलाक घटरून आसलो, दुसरे तेका कोण धरपाक आसलो. आनी दुःखाची आनी चिंतेची गजाल की मुखेलमंत्र्याच्या नाकान ग्रीप जाल्ली. आमकां खूब वायट दिसता की ह्या परिस्थितीन, असल्या परिस्थितीन हे लोक आमच्या दुयेंत आसलेल्या मुखेलमंत्र्याक पुलार घेवन गेले. जेच्या नाकान वादी आसा, ड्रीप आसा, जेका सारखो उबो रावपाक जायना, तेका तुमी पुलार व्हरोन शेवटाक कितें साध्य केलें, तुमी लोकांक कितें दाखोवंक सोदता, तुमी लोकांक कितें सांगूंक सोदता, हेच आयज कोणाक कळना. गोंयचे लोक गोंधळान पडल्या की शेवटाक हे सरकार आनी हे बीजेपीचे लोक, जी कोटरी आहा बीजेपीची, ते शेवटाक कितें करूंक सोदता हेच लोकांक आयज कळना. की आमी परत परत मागला देवा कडेन की आमच्या मुखेलमंत्र्याचे आरोग्य हे बरे जावचे, तो बेगीन जावचो बरो. पण त्याच बरोबर आमी मागला की गोंयांक आनी गोंयकारांक जे दुयेंस जालां सरकार नासतना, त्या हे दुयेंस पयस जावचे, गोंयकारांक सेवा मेळची, आनी जायते प्रलंबीत जे प्रस्न आसा त्या प्रश्नांक उत्तर मेळोन लोकांक न्याय मेळचो.